कुर्बानी म्हणल्यार आमी सगळे ऑर्गनायझेशनाचे माध्यमात सगळे मस्जिदीन आमी अनावन्समेंट केल्ले का तुमी इलिगल स्लॉटर, इलिगल तुमी कुर्बानी करचे न्ही. तुमकां कोणाक कुर्बानी करपा जाय, पयल्या म्हयसाची वांटे घेवपा जाय जाल्यार गोवा मीट कॉम्प्लेक्स स्लॉटर हावस, ते गोवोरमेंटाचे अंडर पडटा, थंय येवन तुमी कुर्बानी करून आपले सण साजर करप, अशें आमी सगळे मेसेज दिल्ले आहा, कळ्ळें? आनी जे स्लॉटर हावसान जे कुर्बानीचे म्हैस येता ते कर्नाटकच्यान येता आनी बकरी ईद हे प्रेमाचें प्रतीक आसा. गुण गोविंदान गवता नांदतो आमी, हे जे प्रतीक आसा हें दिसून येता. सबंद आमच्या ह्या कोनाडी गांवाची मस्जीद आसा, सुन्नी ख्वाजा मस्जीद, हेतून शेकडो लोकांनी आज नमाज आज अदा केली, नमाज पडली सगळ्यांनी. तेच खातीर सगळ्यांक ईदाची परबी दिता सगळ्यांक पयलीं, तेच्या पयलीं, तेच्या पयलीं सगळ्यांक. आनी सांगपाक सोदता की ज्या कारणान ही ईद जी मनयना जात मनयल्या जाता, ताका एक मोठें हें आसा, तेच्या मागीर एक मोठें कारण आनी मोठें एक हेतू आसा की आमचे इब्राहिम अली सलाम आनी इस्मायल अली सलाम हे ह्याच्या यादेन ही ईद मनयली जाता. की यादें लेकर आती है. इसीलिए इस ईद को ईद कुर्मा भी कहा जाता है. हज़रत इब्राहीम सलाम की याद में इस ईद को मनाया जाता है और इस ईद से हज़रत इब्राहीम सलाम की यादें ताज़ा होती हैं. हमारे नबी आखिर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने हज़रत इब्राहीम सलाम की इस सुन्नत को अपनी पूरी ज़िंदगी कायम दायम रखा. न सिर्फ कायम दायम रखा, बल्कि अपने मानने वालों और अपनी उम्मत को इस बात का हुक्म दिया कि इस सुन्नत पर कारबंद रहें और अमल करते रहें. सहाबा कराम रिजवान मजमाइन अल्लाह के नबी सलाम से पूछा, ما هذه الأضاحي يا رسول الله? अल्लाह के रसूल, ये जो कुर्बानी करते हैं, हम खून बनाते हैं, इसकी हकीकत क्या है? इब्राहिम के इब्राहिम सलाम की सुन्नत है.